सरपंच शुभम देसाई तसेच आमचे इतर पंच सदस्य फाउंडेशन स्टोन आम्ही घातलेलो आसा. फुडें वता आसतना सांगता की हांव जिल्हा पंचायत मेंबर आनी पंचायत आनी आमचे सगळे वांगडी जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसूं जावं आमचे सगळे वांगडी आसूं आमी सगळे एक टीम म्हणून काम करता. आमचो मतभेद म्हणटा तो सगळ्यांच्या मदीं आसताच, कित्याक सगळ्यांची मनां आनी विचार दुसरे. सो मतभेद सगळ्यांच्या भितर आसता, पूण मतभेद म्हाका दिसता जेन्ना गांवची उदरगत आसता जावं गांवांत कितें बरें काम जाता तेन्ना मतभेद आसता हो काडून मातसो आमी सायडीन दवरचो पडटा. आनी म्हाका दिसता तेच आमची टीम करता आनी एकठांय जावन जी कामां आसा ही आमी फुडें व्हरत आसा. कितलीशीच डेव्हलपमेंटल कामां जी आसा आमी आमच्या गिरी गांवांत घेतलेली आसा. एक सगळ्याकून व्हडलें काम जे रस्ते सदांच आमकां बुडटाले ते आमी जवळ जवळ 50 करोडेचें काम थंय चालीक लायिल्लें आसा. तेजे आमी तेन्ना उक्तावण म्हणजे इनॉग्रेशन करूंक पावना, कित्याक तेच दिसा आमचे लंडन वचपी फ्लायट एक क्रॅश जाल्ले आनी ताका लागून आमकां ते कॅन्सल करचें पडलें. पूण येता त्या दिसांनी आमी एक 3 व्हडली कामां जवळ जवळ 105 करोडाची कामां आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन घेतलेली आसा आनी ती सीएमाच्या मार्फत एक 15 MLD प्लांट आसतलो. आमच्या गिरीची जी सायट आसा ती एक आनी पिलेन एक आमी 15 करोडाचो सुंदरसो हॉल एक घेतला आनी पंचायत घर. ही तिनूय कामां आमी फुडल्या विकान आमी हेजें फाउंडेशन घालतले. सांगपाक खोशी दिसता की टीम वर्क आमचो आसा हो बऱ्या तरेन आनी सगळ्यांच्या समर्थान आनी सगळ्यांच्या आशिर्वादान आमी हें काम फुडें व्हरत आसा. फुडें आयच्या फाउंडेशनाचें उलयता आसतना आनी 5 मिनटां भितर आमी फाउंडेशन घालया. पूण सांगचे पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की तुमच्या आशिर्वादाक लागून ही सगळीं कामां फुडें गेलीं. तुमचो आशिर्वाद आमचेर आसा, ताका लागून हांव आसूं, जिल्हा पंचायत मेंबर आसूं, आमची पंचायत आसूं, तुमच्या आशिर्वादाक लागून आमी इलेक्ट जाले आनी इलेक्ट जावन आमी एक टीम म्हणून काम करता. तशेंच म्हजे ते साथीदार आसात, भारतीय जनता पार्टीचे कोर कमिटी आमची आसा आनी सगळे म्हजे कार्यकर्ते आसूं आनी सगळे हितचिंतक आसूं आमी सगळे एकठांय जावन ही कामां फुडें व्हेल्या. अशेंच तुमचो आशिर्वाद आमचे फुडें आसचो आनी उरलेली जी कामां आसा आमच्या सरपंचान सांगला तशी ही जी उरल्या कामां ह्या गांवांत ही आमी सगळ्या कामां जी आसा ही फुडें व्हरतले. आनी एकदां तुमकां खूब दीस जाले आमी हांगा आयिल्ले आनी जेन्ना एवरी इयर ह्या मंडपान पुजा आसता तेन्ना हांव पावता आनी गेले एक आमी अशें हें केलें की म्हणजे अशें पत्रे पळोवन ही मंडप पळोवन अशें आमी विचार केले कमिटी वांगडा बसून की हो मंडप आमी बांदून कित्याक घेवचो न्ही. आनी तेंच्यांनी सांगलें की अशें जर जालें जाल्यार खरेंच एक बरें काम जातलें, कित्याक कित्येक वर्सां जालीं ह्या मंडपान म्हणजे पावसाच्या दिसांनी लो लायन आसल्या कारणान उदक पडटा. तांकां अशें नेटान हांगा सण कितें सेलिब्रेट करपाक मेळना, वर्धापन आसूं जावं कितें पुजा आसूं. सो आमी एकठांय जावन हो बांदून काडपाचो आमी निर्णय घेतलो. आनी फुडें वता आसतना तशें कार्तिक बाबान सांगलें की जिल्हा पंचायत हेजे पॅरामिटर्स आसता हितून ते सोंपेपणी आमकां हें काम करूंक मेळटालें. ताका लागून हांवें कार्तिकाक रिक्वेस्ट केली की आमी जिल्हा पंचायतींतल्यान काम आमी करून काडया म्हणून. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटायच कार्तिकाक की तेंच्यांनी आयज हे मंडप बांदपाक लागून सामको म्हाका पूर्ण समर्थन केलें आनी पंचायतीच्या नेटान आनी देवाची कमिटीच्या नेटान आमचे जिल्हा पंचायत मेंबराच्या नेटान आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा अजय गावडे जे जिल्हा पंचायतीचे CEO आसा
त्यांच्यानी आमकां ह्याच गांवांत 3 कामां आमकां करून दिली. एक भुमिका देवस्थान, एक राष्ट्रोळी देवस्थान आसा, आनी आयज आमी हांगा पळयलां की राष्ट्रोळी ब्राह्मण देवस्थान. अशी 3 बरी कामां आमी गिरी गांवांत आमी घडोवन हाडूंक शकले. हांव गेल्या एका कार्तिक बाब आमचो ताका येवंक मेळूंक ना, कित्याक तेंचो कोण तरी रिलेटीव लागचो कोण तरी भायर पडलेलो, सो ताका ते हेका येवंक पावूंक ना. तेंच्यांनी आतां मेन्शन केलां. पूण ही अशी 3 बरी कामां आमी जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान घेतली आनी खूब वर्सां पेंडींग आशिल्ली अशी 3 कामां आमी चालीक लायल्यात. म्हाज्या हिसपान 6 म्हयन्याच्या भितर. पूण पयलीं ते 3 मंडप जे आसा ते कंप्लीट जातले, भुमिकाचो हो आनी राष्ट्रोळीचो. आनी हांव आयच्या शुभ घडीक म्हणजे फाउंडेशन जाता हेका लागून देवाचे हांव खूब खूब आभारी. कित्याक सांगपाचें म्हटल्यार की हे प्रोजेक्ट जो हा म्हाज्या मनान आसलो की घेवचो म्हणून, पूण केदार बाईन फोर्स करपाचें कारण की जिल्हा पंचायत जी अशी एक हे आहा की सगळे इनबिल्ड आहा भितर, म्हणजे एई, जेई, ई, एओ, म्हणजे कितें बाकीचे पंचायत डिपार्टमेंटान जावं आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान जी कामां येता ती बीडीओन वयता, जावं हितून वयता PWD 17 जावं 13 वयता, आनी फायल ही सगळे कडेन भोंवन येता आनी टायम लागता आनी अडचण येता. आनी मेन काम म्हणजे की जिल्हा पंचायत आमचे हा की जी जागा आसा बाकीच्या डिपार्टमेंटान की सायड बॅक सोडचो पडटा. आतां हे जाग्यार जो जागो आहा अडचणीचो विशय, आमचे जागो थोडोच आहा देवस्थाना खातीर, आनी जिल्हा पंचायत ही आहा की इनबिल्ड मिळना फुडें सगळी कामां अशी करता की ती जागा आहा ते त्याच जाग्याचेर उबे करून आनी वाडोवंक गावता. आनी बाकीचे अडचणीचो विशय म्हणजे सायड बॅक सोडचो पडटा. आनी केदार बाईच्या भरपूर हे तकलेन आसलें की जिल्हा पंचायतीसून आपण करतो काम म्हणून. म्हाजो थोडो फंड आसलो, तो एका सांगलें की म्हाका थोडो सपोर्टान जाय, जावं आनी थोडी कामां प्रपोज केलेली हांव. तेणी सांगलें तेंच्या उतराचेर हांव मान दिवन आनी ह्या गांवान ह्या वाड्यार गिरी सारख्या ह्या गांवान हांगासर हे जावचें की तेणी भरपूर एक बरो डिझायन हे करून आपल्या हितून तुमकां सगळ्यांक घेवन बरो डिझायन हो करून की आयच्या दिसा इनॉग्रेशन करता. कालच्या हेका हांव म्हटल्यार फाटीं कांय दिसा फाटीं आमी कुम्या वरड थंयसर एक देवळाचें इनॉग्रेशन केल्लें आनी तेच्या पयलीं केदार बाईन आमच्या गांवांत चडशा देवळांक साऊंड सिस्टम प्रोवायड केल्लो आसलो. सो हांव केदार बाईक थँक्यू म्हणटा की ते आमच्या गिरी गांवांत जायतो डेव्हलपमेंट करता आनी आमच्या लोकांक जायती मदत करता. आनी तेंच्यांनी हेच्या फुडें अशीच लोकांक मदत करची आनी जी कामां पेंडींग आसा ती फुडें घेवची. आमची पंचायत आनी केदार बाई वांगडा मेळोन जायती आमी प्रपोजल घेतलेले आसा आनी हांव मागता केदार बाईन ते तेंचे जे स्टाफ आसा ते फॉलोअप करून आमची कामां मातशी करून दिवची आनी ते करीत आसा. थँक्यू.